अध्याय 19. इतलें उलोवन जातच जेजू गालिलेयांतलो भायर सन गेलो आनी योर्दान न्हंय पलतडी जुदेयाच्या प्रांताक आयलो. हांगा लोकाचे जमे ताचे फाटल्यान वेताले आनी ताणें तांकां बरीं केलीं. तवळ थोडे फारिजेव जेजू सरशी येवन ताका पारखुंच्या इराद्यान अशें सवाल करी लागले. खंयच्याय कारणा खातीर एक मनशान आपले बायलेक सोडयत गी. जेजून तांकां जाप दिली. आरंबारस रसनारान तांकां दादलो आनी बायलकन रसलीं अशें म्हणलें तुमी वाचलां न्हय? आनी ह्या कारणा पासत एक मनीस आपल्या बापायक आनी आवयक सोडतलो आनी आपले बायलेक एकवटतलो. तीं दोगांय एक जीव जातलीं. देखून ह्या फुडें तीं दोगां न्हय, बगार एकच. त्या पासत देवान जोडी केलां तें मनीस मोडिना जावं. ते ताका म्हणाले, तशें जाल्यार एक दादल्यान वेगळासराची एक चीट बरोवन आपले बायलेक सोडयेत म्हूण मोइजेन कायद्यानिशी परवणगी दिल्ली कित्याक? जेजून तांकां जाप दिली, वय, तुमी तुमचेच कुशेचे देखून मोइजेन तुमच्या बायलांक सोडूंक तुमकां रजा दिल्ली. पूण आरंभाथावन अशें नातलें. हांव तुमकां सांगतां, जो कोण व्याभिचाराच्या एकच एक कारणा शिवाय आपले बायलेक सोडता आनी दुसरे कडेन लग्न जाता तो प्रद्वार आदारता. ताका शीस म्हणाले, दादल्या बायले मदली गजाल अशी जाल्यार काजार जायनातलेंच बरें. ताणें तांकां जाप दिवन म्हळें, हें उतार सक्कडी मानून घेशेनांत. जांकां तें देणें मेळ्ळां तें मात्र तें घेतीत. आसात थोडे हिजडे जल्मातावनूच अशे, आनी थोड्यांक मनशांनी हिजडे केल्यात, आनी थोड्यांनी सर्गींच्या राज्या पासत आपणांकच हिजडे करून घेतल्यात. जो कोण हें उतार मानून घेवंक शकता तो तें घेवं. ल्हान भुरग्यांचेर हात दवन मागचे खातीर लोकान तांकां जेजू सरशीं हाडलीं. शिसांनी तांकां हाडलेल्यांक बेस्टायलें. तवळ जेजू तांकां म्हणालो, ल्हान भुरग्यांक म्हजे सरशीं येवंक सोडा, तांकां आडाय नाकात, कित्याक सर्गींचें राज्य तसल्यांचेंच सै. उपरांत तांचेर हात दवन तो थंयसो फुडें गेलो. तशें म्हणटाना एकलो जेजू सरशीं येवन अशें सवाल करी लागलो, मेस्त्री, सासणीक जिवीत जोडूंक हांवें कितें बरें करी जय? जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, बरें कितें म्हणून म्हजे लागीं कित्याक विचारताय? बरो म्हणलो एकलोच, देव. पूण जिवितांत रिगोंक तुका खुशी आसा जाल्यार उपादेस पाळ. ताणें विचारलें, खंयचे ते? ताका जेजून सांगलें, जिवेशी मारी नाका, प्रद्वार करी नाका, सोरी नाका, फटसाक सांगिनाका, तुज्या आवय बापायक मान दी, आनी तूं जो मोग करताय तसो तुज्या पेल्यासोय मोग कर. तो तरणाटो म्हणालो, हे सर्व उपादेस हांव पाळन आयलां, आनीकी सडीत कितें हांवें करी जय? जेजून ताका जाप दिली, संपूर्ण जावंक तुका खुशी आसा जाल्यार वस आनी तुजें आसा तें वीक, आनी मेळ्ळलो दुडू दुर्बळ्यांक वांटून दी. सर्गार तुका दिर्वें आसतलें. उपरांत ये आनी म्हजो पाटलाव कर. हें आयकून तो तरणाटो कंतिश्ट जावन फाटीं गेलो, कित्याक येतेश्ट आस्त बदीक ताका आसलेलें. तवळ जेजू आपल्या शिसा लागीं म्हणालो, सतस हांव तुमकां सांगतां, ग्रेस्त मनशाक सर्गींच्या राज्यांत रिगोंक कठीण कश्ट मारतले. परत्यान हांव सांगतां, एक करें तरी सुवेच्या बेरड्यांतल्यान पाशार जायत, पूण ग्रेस्त मनीस सर्गींच्या राज्यांत तितले ससारायेन रिगासोना. इतलें आयकून ताचे शिस्त थाटक जाले आनी म्हणाले, तशें जाल्यार बाचाव जावचें कोणें? जेजू तांचेर आपली दीस लावन म्हणालो, मनशांक तें असाध्य वय, पूण देवाक सरसंगती साध्य. तितल्यार पेद्रू उलोवन म्हणालो, आमी पळय सक्कट सांडून तुजो पाटलाव केला, आमकां तर कितें मेळटलें? ताका जेजून जाप दिली, सतस हांव तुमकां सांगतां, नव्या जिवितांत मनशापूत आपल्या मैमेच्या शिंयसणार बसोन आसतना
म्हजो पाटलाव केल्ले तुमी 12 शियासणांचेर बसोन इस्रायेलाच्या 12 कुळयांची न्हीद करतल्यात. ह्या शिवाय जाणें म्हज्या नांवा पासत गरदार भावां भयणींक, आवय बापायक, भुरग्यां बाळांक आनी भुंयबाट सांडलां ताका 100 वांट्यांनी पाटी मेळटलें आनी तो सासणीक जिवीत जोडटलो. पूण साबार जण पयले आसात ते निमाणे जातले आनी निमाणे आसात ते पयले जातले.